तरणाट्यांचे कुशळटायेचो समाजाक बरे तरेन उपेग जातलो जाल्यार तांकां उर्बा दिवंक जाय अशें सांखळेचो आमदार प्रमोद सावंतान उलोवन दाखयलें। सांखळेच्या साई लोकसेवा ट्रस्टान तरणाट्यां खातीर सांखळेच्या खेडेकार हॉलांत खासा कार्यावळ दवरिल्ली। प्रमोद सावंताचो ताचे सांखळेच्या कार्यकर्ते आनी बरे मागप्यांनी बिरेस्तारा 41वो जल्मदीस मनयलो। कितलेशेच फावटी आमच्यात वेगवेगळे गुण आसतले, बट आमी नाका त्या गुणा फाटल्यान आमीच भरकटत चल्लेले आसा, भरकटत वचत आसता। एक खंय तरी सुप्त गुण आपल्यांतले वळखुपाचे आनी त्याच बरोबर समाजांत आसलेल्यो वेगवेगळ्यो घटना आमचो पळोवपाचो दृश्टिकोन आमी दोळे आसुनूय आंधळे काय कितें आमकां एक प्रश्नचिन्ह पडटा। समाजांत आसलेल्यो इतक्यो गजाली आमकां कित्याक दिसना आनी आमकां दिसल्योय जाल्यार आमी ताजेर दोळे कित्याक धांपता हें पळोवचें पडटलें आनी खरेंच आमी दोळे उगडून पळयताले काय कितें हाजे खातीर हो एक केल्लो प्रयोग आमी पळयता। बरेचशे फावटी यूथ क्लब्स आज आमी आव्हान केल्लें, आमी इरिस्पेक्टीव कोणाक फोर्सफुली बड्डे आसा म्हणून हांगा या म्हणून आमी कोणाकूच सांगूं नाशिल्लें। बड्डे आसा मेळपाक हांव कार्यालयान आसलो, हो कार्यक्रम कंप्लिटली सेपरेट आशिल्लो। साई लोकसेवा ट्रस्टाच्या अंतर्गत एक वेगवेगळे यूथ क्लब युवा संस्था काम करतात। आमच्या मतदारसंघात तर अश्यो 50 ते 60 आसात जे खेळ स्पर्धा टुर्नामेंट क्रिकेट आसतलो, व्हॉलीबॉल आसतलो, फुटबॉल आसतलो किंवा एकांकिका स्पर्धा आसतली, नाट्य स्पर्धा आसतली किंवा आनी कित्याक तरी वयता आसतले, अश्यो वेगवेगळ्यो संस्था आसता ह्यो तेज्या पुरत्योच काम करता। नो डावट आमी पळयता की सोसायटीनी पयशे दिवपी लोक आसा, समाजान आसा ते आसा, गव्हर्मेंटा कडेन आसा, बट वेगवेगळ्या समाजांत काम करतना वेगवेगळ्या इश्यू खातीर काम करपाकूय पयशे आसा आनी ते करता करता आपले करियरूय करपा खातीर आमकां स्कोप आसा। वास्को पुलिसांनी चोरयेच्या आरोपावेल्यान 4 जाणांक धरल्यात। तांचे कडल्यान चोरयेचो लॅपटॉप आनी बाकीचें सामान जप्त केलां। वास्कोंतल्या सर्व शिक्षा अभियानाच्या ऑफिसांतल्यान हो लॅपटॉप फारायल्लो। कांय दिसां फाटीं चोरांनी तो लॅपटॉप विकपा खातीर त्या लॅपटॉपाचो फोटो वेबसायटीर घालो, तेन्ना पुलिसांनी तो ट्रॅक करून चोरांक धरले। 19 वर्साचो जयसिंग आनी 18 वर्साच्या राजकुमार बिंड ह्या दोगा तरणाट्यां सयत हेर दोगा अल्पवयीन भुरग्यांक वास्को पुलिसांनी अटक केल्या। लॅपटॉप, कॅमेरा आनी हेर इलेक्ट्रॉनिक सामान चोरला म्हूण 2 कागाळी वास्को पुलिसांक 25 मार्च आनी 7 एप्रिलाक आयिल्ल्यो। पुलिसांनी आरोपी सयत 50,000चो माल जप्त केलो। Prafullata D Naik, block resource centre coordinator, PRC Marm Goa, तिणी कंप्लेंट दिल्ली की तेंच्या सर्व शिक्षा अभियानाच्या ऑफिसांतल्यान एक लॅपटॉप आनी एक कॅमेरा चोरयेक गेल्लो म्हणून। फर्स्ट जेन्ना कंप्लेंट दिली तेन्ना कॅमेरा चोरयेक गेल्लो आनी सेकंड टायम लॅपटॉप गेल्लो। आनी जेन्ना आमी इन्वेस्टिगेशन करताले तेन्ना कोणी तरी एका सायटीर घातलो होच लॅपटॉप, सरळ फोटो घातलो तेजेर आनी विकपाक तेंच्यांनी सायटीर घालून दवरलेलो हो विकपा आसा म्हणून। तेजेर तेंचो तो त्या स्कुलाचो हेजो थंय लोगो मेळ्ळो आमकां आनी तेजे वयल्यान आमी तेका कॉन्टेक्ट जाले, मोबायलाचेर कॉन्टेक्ट करून हें रिकवर केलो, लॅपटॉपूय रिकवर केलो आनी जे कोण एक्यूज इनवॉल्व आसले तांकांय अरेस्ट केले। तितून आमचे 2 मेजर एक्यूज आसा आनी 2 जाण आसा ते मायनर, ते दोगूय भाव। मेजर आसा तेजें नांव Jai Singh son of Shankar Singh, resident of Mangor hill Vasco, and second is Ramkumar son of Suresh Kumar Bin, resident of Moti Sadan near Joshi building. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब। इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार। तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.